जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश तुम्ही पाळटल्यात आनी हांव तुमकां एक मजतदार फाटयतलो आनी हो पवित्रत्मो तुमचे सवें सदां खाळ रावतलो. संवसार ताका घेवंक सकना कित्याक संवसार ताका पळयना संवसार ताका वळखना पूण तुमी ताका पळयतल्यात तुमी ताका वळखतल्यात आनी तुमचे सवें तो पवित्रत्मो सदां खाळ रावतलो. त्याच पवित्रत्म्याची मजत आनी आनीकी कृपा आनीकी सकत बोळ जोडूंक आयलेल्या म्हज्या मोगाचेनो हांगासर कोणे सगळी वस्ते रितीर केल्या तांणी आयकलां फादर जेरी तांच्या शिकवणेंत पवित्रत्म्याच्या शिकवणेंत तांणी दिल्लो एक दाखलो तुमी आयकला जाल्यार या तुमकां उगडास आसा जाल्यार एकलो ल्हानसो भुरगो इस्कालांत आसता आनी टिचर ताका सांगता आतां करंट आसा न्ही हांगासर करंट आसा गे ना हांगा फॅनां घुंवतात लायट पेटतात सगळे चलता सावंड आयकता सगळें आसा कित्याक आसा करंट आसा इलेक्ट्रिसिटी आसा. त्या भुरग्याक इलेक्ट्रिसिटी म्हळ्यार सांगूंक कसो जायना तो इलेक्ट्रिसिटी सांगच्या बदलाक इलेक्ट्रिकिटी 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 म्हणटा. तशें त्या टिचरीन कितें केलें ताच्या बापायक तुज्या बापायक तूं आपूण हाड म्हणून सांगलें आनी तो भुरगो गेलो घरा वचून तुका टिचर आपयता म्हणून बापायक आपोवन घेवन आयलो आनी बापायन विचारलें ह्या भुरग्याक कितलें सांगल्यार समजना ह्या भुरग्याक कितलें शिकयल्यार समजना हो भुरगो केदालय सांगता इलेक्ट्रिसिटी सांगच्या बदलाक इलेक्ट्रिकिटी म्हणून सांगून आसा. तादला बापाय म्हणालो ताची कॅपॅसिटी तितलीच ताची कॅपॅसिटी तितलीच म्हणून बापाय सांगा लागलो. देखून पळया आज इलेक्ट्रिसिटी म्हळ्यार करंट खंयसर करंट आसा पळया थंयसर कितें जाता नेंगी सगळें चलता आनी करंट थोडे पडी बऱ्याकी पडटा थोडे पडी वायटाकी पडटा. आमी जायती गडितां पळयता नेंगी आमच्या जावं पुरो रस्त्यार आमी जायती गडितां पळयता थोडे पडी नेंगी पावसा वरवीं जावं पुरो या कितेंगी वायर कट्ट जाला जावं पुरो त्या वरवीं कितें जाता थंयसर कोणगी वचोन सांपडाता या मरता अशें पुरो जाता. म्हाका एक असोलोच एक अणभव जाल्लो. एक ल्हान भुरगो आसतना एक 13 या 14 वर्सांचे प्रायर त्या जाल्यार हांव आल्तार भुरगो रावतालो म्हणजे इगर्जेन आनी त्या जाल्यार म्हणजे करंट म्हळ्यार कितें म्हण म्हाकाय कळीत नासलें इलेक्ट्रिसिटी म्हळ्यार कितें करंट म्हळ्यार कितें म्हाकाय कळीत नासलें. आनी थंयसर कितें भितर त्या रुमांत थंयसर म्हणजे करंटाचें तें हें आसा बॉक्स आसा आनी तें हांवें म्हणजे म्हाका एक कुतूहल जालें म्हळ्यार म्हाका तें पळय जे करंट म्हळ्यार कितें इलेक्ट्रिसिटी म्हळ्यार कितें म्हाका एक कुतूहल जालें म्हाका एक अत्रेक जालें आनी हांवें कितें केलें तें ओपन करून लो करंट आसलें आपडलें. आपडतना एकच बोडी अशें आपड अशें एकच बोडी हात अशें दिलो अशें हात उसरलो म्हजो हातच उसरलो. हांवें चिंतलें एकालें इलेक्ट्रिसिटी म्हाका इल्लीशी भिरांत दिसली म्हजो हात इल्लो वळोंक लागलो जाल्यार हांवें कोणा कडेन सांगूं ना घराय सांगूं ना आज मुसार कोणा कडेन सांगूं ना पूण आज म्हाका उडास येयलो.
आज मसर कोणा कडेन सांगू ना इलेक्ट्रिसिटी म्हळ्यार कितें म्हणून म्हाका सारकें कळीत आसा. देखून पळया म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी म्हळ्यार कितें म्हण आमकां कळीत आसा. पूण आज पळया इलेक्ट्रिसिटी आसूं दी या ना आसूं दी पूण ती पवित्र आत्म्याची सकती ह्याच रितीन तो पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार आमकां बळ म्हळ्यार ह्या रितीन बळ सकत ती सर्गींची सकत आमकां त्या रितीन लाभता. आज आमकां देवाची वळख जाल्या जाल्यार या जाता जाल्यार हाचें कारण जावन आसा तो पवित्र आत्मो आमकां आपली म्हणजे देवाची वळख आमकां दिता, जेजूची वळख आमकां दिता, पवित्र आत्म्याची वळख आमकां दिता. देखून पळया देवाचे उतार कितें सांगता. जाणवायेचो बूक अवस्वर 9 आणि वळू 17. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 9 वर्स 17. तुवें जाणवें दिवंक नातली जाल्यार आनी वयर थावन तुजो पवित्र आत्मो धाडूंक नातलो जाल्यार तुजी खुशी समजूंक घेवंक कोण शकतो. तुवें जाणवाय दिवंक नातल्ले जाल्यार वयर थावन तुजो पवित्र आत्मो धाडूंक नातलो जाल्यार तुजी खुशी समजून घेवंक कोण शकतो. पळया आज तो पवित्र आत्मो ताणें धाडलेल्या वरवीं आमकां देवाची खुशी कितें म्हण कळीत जाता, देवाची वाट कितें म्हण आमकां कळीत जाता, देव कितें आमच्या विशयान खुशी व्हरता म्हणून आमकां कळीत जाता. तो पवित्र आत्मो धाडिल्ल्या वरवीं पवित्र आत्मो आमचेर आयलेल्या वरवीं ना जाल्यार आमकां कळीत जावंक साध्य ना. आज पळया संवसारांत जायते मनीस आसात, जाणवाय आशिल्ले मनीस आसात, पूण ते पवित्र आत्म्यान कळीत केल्यार मात्र कळीत जाता. देखून वयर थावन तो पवित्र आत्मो धाडल्या शिवाय आमकां कांयच कळीत जायना. देखून ती पवित्र आत्म्याचे सखत ते बळ ते पवित्र आत्म्याचे देणे आमकां हर एकल्याक बसयलां, आमकां बसयलां तें आमचे हक्क तें आमी ते जोडून घेवंक आसा. त्या खातीर हो दीस ताणें आमकां फावो केला. ते देणे आमी जोडून घेयसय, पवित्र म्हणजे सकत आमी जोडून काडून घेयसय. आतां आसली सकत आमकां फावना ती आमचे ती पवित्र आत्मा आसा वय आनीक आमकां जाय, आनीक ती सकत आमकां जाय, आनीक ती कृपा आमकां जाय, आनीक तें बळ आमकां जाय. आतां आसलें बळ पावना, तें उणें आसा. कित्याक म्हळ्यार मुखार परिस्थिती मस्त पाड आसा. देखून आनीक आमचे बळ सोडोवच्या खातीर हो दीस ताणें आमकां दिला. देखून आमी राखोवन रावूंक आसा, आमी राखोवन रावूंक आसा आनी मागणें करूंक आसा. त्या वरवीं मात्र तें बळ आमी वाडोवंक जाता आनीक जोडूंक जाता. वयर थावन म्हणजे जेजून बसयल्लें, बापान बसयल्लें, जेजू मरिपात आमकां लाभचें. देखून पळया जेजून कितें सांगलां. सर्गाक सोडून वेच्या पयलें जेजून कितें सांगलां आमी आयकुया. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 1 वळू 4. धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 1 आणि वळू 4. एक्ट्स चॅप्टर 1 वर्स 4. एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार ताणें जेरुसलेमांतले भायर सरून वचनाये बगर बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन राव जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. खंय थावन भायर सरून वचनाये? जेरुसलेमांत थावन. जेरुसलेमांत थावन तुमी भायर सरून वचनाये. जेरुसलेमांत थावन तुमी भायर वचोंक नजो. कित्या खातीर म्हळ्यार जेरुसलेम म्हळ्यार वर्तेक अर्थ आसा तातूंत. जेरुसलेम म्हळ्यार थंयसर जेजून रगत वारयल्लो जागो, जेजू कुर्सार मरण पावल्लो जागो, थंयसर देवाची कृत्यां गजलेलो जागो म्हणयेत. थंयसर तुमी सांगाता मेळा जाय. खंय खंय सांगाता मेळ्ळ्यार जायना. रस्त्यार तुमी सांगाता मेळोन मागणें केल्यार जायना. आनी खंयचे घरा सांगाता मेळ्ळ्यार जायना. बगर जेरुसलेमांत तुमी सांगाता मेळा जाय आनी थंयसर तुमी मागा जाय या थंयसर तुमी एक मनाची जाय जाय म्हणून जेजू सांगता. भायर सरून वचोंक नजो. ते बापान बसयल्लें देणें, कोणेंगी सांगलें देणें न्हय, या कोणाची की समजोनी न्हय. बगर बापान बसयल्लें देणें जोडी जाय जाल्यार तुमी जेरुसलेमांत रावा जाय. आज हांगासर आमी कित्याक आसा नेंगी? आमकां खंयगी सांगाता मेले येत आशिल्लें, पूण ह्याच जाग्यार कित्याक आमी आसा? ह्याच जाग्यार कित्याक आमी ये जाय? नेंगी साबार लोकांक सवाल आसा. हांगासर आमी कित्याक ये जाय? घरा जेजू नांगी, इगर्जेंत जेजू नांगी, या आनी खंयच्याय जाग्यार जेजू नांगी म्हणून आमी चिंताव जाल्यार पळया. कित्याक म्हळ्यार खंयसर
देवाचे नाव परगट जाता, खंयसर सगळी भावार्थी सांगाता मेळटात, थंयसर आमी येसय. खंय गेल्यार जायना. खंयसर भावार्थी सांगाता मेळटात, खंयसर जेजूक वळखाल्ली सांगाता मेळटात, थंयसर आमी सांगाता मेळा जाय. तें जाला तें देणें आमकां मेळटलें. देखून हांगासर आसल्या हर एकल्याक देव देण्यांनी भरोवंक आशेता. आनी की चड पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी. देखून पळया, देवाचे उतार सांगता लुकासो वांजेल अवस्वर 20:4 वळू 6:7. लूक चॅप्टर 24:47. ताच्या नांवान जिणी बदला पसो आनी पातकांच्या बोगसण्याचो संदेश जेरुसलेमांत सुरू करून सर परजांक परगट करूंक जाय. पळया, हांगासरी सांगता जेरुसलेमांत हांव सुरू करन सर परजांक परगट करूंक जाय. जेरुसलेमांत सुरू जावंक जाय. थंयसर सुरू जावन उपरांत सगळ्यान परगट जावंक जाय. देखून आज पळया, हांगासर आमकां ताणें हाडलां. कित्याक हाडलां? हांगासर तावणू ती परगट जावंक. परगट जावन आसा. आनी की जातेली, आनी की बराण जातेली, आनी की ताच्या आत्म्याच्या सक्तेन जातेली. त्या खातीर हांगासर ताणें आमकां आपोवन हाडलां. ताच्या नांवान, कोणाच्या नांवान जायना. जेजूच्या नांवान जिणी बदलाप, जेजूच्या नांवान पातकांचे बोगसाणें, जेजूच्या नांवान सगळें जाता. म्हणली बरी खबर आज परगट जावनूच आसा. देखूनच पळय, आमचे ते पवित्र आत्मो आसा की ना गी म्हणून आमी कशें समजोवन घेवचें. कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 12:3. 1 Corinthians chapter 12:3. कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 12:3. त्या पासत हे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणीय मनीस जेजो शिराप पडलेलो म्हणना. तेच परी पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा विणें कोणीय मनीस जेजूस समी म्हूण सांगूंक शकना. देखून पळया, आमी जेजूस स्वामी म्हूण सांगता जाल्यार आमचे ते पवित्र आत्मा आसा गी ना? आसा. जेजूस स्वामी म्हूण तुका खात्री जाल्या जाल्यार हे जेजूस स्वामी, ताचे भायर म्हाका कोणूच स्वामी ना. तो एकलोच स्वामी. तो एकलोच जावन आसा. म्हज्या पातकां खातीर कुर्सार मरण पावलेलो आनी तिसऱ्या दिसा जिवंत जाल्लो, मैमेवंत जाल्लो. तसो म्हजो स्वामी म्हणून हांगासर आसलेल्या तुका आनी म्हाका खात्री जाल्या जाल्यार आमचे थंय पवित्र आत्मो आसा. देखून पळया, पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस मात्र हे सांगूंक शकता जेजूस स्वामी. ताचे भायर दुसरो कोणी स्वामी ना. संवसारांत जायते स्वामी आसूंक पुरो, जायते देव आसूंक पुरो, जायते संप्रदाय आसूंक पुरो, जायते आसूंक पुरो, पूण आमकां आसा एकलोच स्वामी. हे तुका आनी म्हाका आमकां खात्री जाल्यार, हे आमकां उगडापे जालां जाल्यार, हे आमी सत मानता जाल्यार आमचे थंय पवित्र आत्मो आसा. देखून पळय, हांगासर सांगता पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस मात्र जेजूस स्वामी म्हूण सांगूंक शकता. आनी पवित्र आत्म्यान भरलेलो मनीस जेजू शिराप पडलेलो म्हणना. या आनी खंयच्याय देवांक महिमा दिना, बगार त्या सोम्याकच महिमा दिता. त्या सोम्याकच व्हड करून दाखयता. त्या सोम्याची व्हडवीक तो गाजोवंक शकता. देखून हे सगळें काम पवित्र आत्म्याचें, आमचें न्ही. आमचें काम न्ही, हे सगळें काम पवित्र आत्म्याचें. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता हो पवित्र आत्मा आमकां कशें मेळटा, हे कशें आमी जोडयेत. जुवांवसो वांजेल अवस्वर 14 वळू 15-17 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15 to 17. तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात. तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात. तवळ हांव बापा लेगे मागतलो. तो वळ हांव बाप्पा लागीं मागतलो. देखून पवित्र आत्मा जोडी जाय जाल्यार पळया, तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात. आतां आमकां न्ही एकल्याचो मोग आसल्यार तो सांगचे उतर आमी पाळटा. कोणायचो न्ही इश्टाचो जावन दी, बापायचो जावन दी, आवयचो जावन दी, भावाचो जावन दी, भयणीचो जावन दी, आमकां मोग आसा जाल्यार आमी तांणी सांगचे उतर आमी कितें करता? पाळटा. त्याच रितीन पळया, तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार, आमी जेजूचो मोग करता जाल्यार जेजू आमकां कितें सांगता पळया तें आमकां पाळूंक जाता. आमी पाळटा. देखून तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात. हांव कितें सांगता ते तुमी पाळटल्यात.
मुखार तो तुमकां एक मजतदार दितलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो तो तुमकां निंगी काली आमी आयकलां ब्रदर विजयन सांगला निंगी देव आमकां अनाथ बरी सांड वसाना आमकां एकल्याक सोडून देव येता गी हांगासर आमी कोण एकसुरी गी आमी कोणी एकसुरी न्ही हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वसाना हांव तुमकां मजतदार पाठयतलो पळया जेजूचो मोग करतना ताजे उपदेश आमी पळता आनी तो आमकां मजतदार पाठयता आमकां मजत करूंक हेल्पर म्हणटा निंगी मजतदार हेल्पर म्हळ्यार तो इल्लो ल्हान जाता निंगी चिंतूंक गेल्यार आतां एकलो मेस्त आसा ताका एक हेल्पर आसा जाल्यार मेस्त व्हडलो हेल्पर ल्हान निंगी ताका इल्लो मान उणो मेस्ताक मान चड देखून पळया मजतदार म्हळ्यार निंगी आमचे वरनी व्हरतो म्हणी येत आमकां मजत करूंक म्हळ्यार आमी न्ही बगर थाणे वावर करचें तो आमकां मजत दिता तो मजतदार कुमकदार आमकां सांगात दिवचो हर एका वेळार हर एक घडी तो आमकां सांगात दिता देखून पळया मजतदार फाटयतलो आनी हो तुमचे सवे सदांकाळ रावतलो हो तुमचे सवे निंगी कितले दीस रावतलो थोडी वर्सां रावन मागीर पुरो जालो म्हूण वेतलो गी हो सदांकाळ रावतलो ताका पुरो जायना ताका पुरासान ना ताका कांयच ना म्हणजे तो सदांकाळ रावता तो देखून पळया सदांकाळ तो आसा सदांकाळ तो वावर करना आसा कितली वर्सां जाली निंगी तो सदांकाळ रावतलो आमचे सवेंस रावतलो आमच्या सांगातच रावतलो आमच्या थंयच रावतलो तो सांडून वचोंक साध्यच ना कित्याक म्हळ्यार ताका जेजून पाठयला जेजू मरेपात देवान देणे जावन पाठयला निंगे सांडून वचना तो मुखार तोच तो सताचो आत्मो तोच तो सताचो आत्मो देखून पवित्र आत्मा आसा जाल्यार निंगे तो सताचो आत्मो तो फोट न्ही ताचे लागीं फोट ना ताचे लागीं वायट ना ताचे लागीं कापाटपण ना ताचे लागीं राग ना ताचे लागीं मोसोर ना ताचे लागीं कितेंच वायट ना तो सताचो आत्मो सतान भरलेलो संपूर्ण सत म्हणजे सत ताचे लागीं आसा सगळें सत आसा आमकां न्ही पवित्र पुस्तकान वाचतना थोडे पडी समजना देवाचे उतार पूण सताचो आत्मा आमकां सत शिकयता सत आमकां कळीत करता आमकां जायते पडी न्ही पयलीं आमकां समजनातलेलें देवाचे उतार वाचतना हे उतार न्ही आमी एक काणये भाशेन वाचतले हांव काणये भाशेन आयकतले हांव हे स्टोरी भाशेन आमी चिंतले हांव पूण आतां देवाचे उतार खाणी न्ही देवाचे उतार काल्पनीक न्ही देवाचे उतार स्टोरी न्ही देवाचे उतार नीज आनी खरें म्हणून तो पवित्र आत्मो आमकां कळीत करनासा देखून पळया सताचो आत्मो तो मुखार संसार ताका घेवंक सकना संसार ताका घेवंक सकना निंगी संसाराक कळीत ना संसारांत असलेल्यांक ते कळीत ना संसाराक लबदल्यांक कळीत जायना संसार ताका घेवंक केन्नाय सकना कित्याक संसार ताका पळयना संसार ताका पळयना संसाराक दिसना म्हणजे निंगी संसार अशें गुलामपणांत आसा संसार देवसाराच्या पदवेकाळ आसा देखून संसार ताका घेवंक सकना ताका वळखयना ताका केदींकच वळखयना पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता तुमी ताका वळखतात तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंयच तो रावता आमी ताका वळखता नेंगे पवित्र आत्म्याक आमी वळखता तो आमच्या सांगाता रावता आमच्या थंयच रावता पवित्र आत्मा म्हळ्यार नेंगे त्या देवाचो आत्मो देवातान भायर सरलो आत्मो आमी आयकलां देवाचे उतार जायत्यो शिकवण्यो पवित्र आत्म्या विशयान हांगासर आमी आयकल्यात देवा थावन भायर सरचो आत्मो तो आमचे सवे सदांकाळ रावतलो परमेश्वरान आमी पळयता जाल्यार पवित्र आत्मो थोड्या काळाक या थोड्या वेळाक येतलो आनी उपरांत तांकां सोडून तो वेतलो पूण जेजू क्रिस्त मरेपात ह्या संवसाराक पाठयलो पवित्र आत्मो सदांकाळ आमचे सवे रावतलो सदांकाळ देखून पळया आमी न्ही बगर पवित्र आत्मो आमचे मरेपात वावुरतलो सदांकाळ म्हणजे सदांकाळ म्हळ्यार आमी कितूल पर्यंत ह्या संवसारांत आसता देवाक विश्वासी रावता जेजूचो मोग करता तितूल पर्यंत आमकां तो चलयतलो आनी आमकां धैर्यान भरतलो देखून पळया आमचो भावार्थ निंगी आनी थीर करतलो पवित्र आत्मो कितें करतलो भावार्थ घट करतलो
भावार्थान आमकां आणखी नेंगी उर्बेवंत करतलो पवित्र आत्मा आमच्या आसा जाल्यार देखून तो पवित्र आत्मा भावार्थांत आमकां थीर रावंक नेंगी मजत करतलो. आमचो भावार्थ खंय तावन आरंभ जाला, कोणा तावन आरंभ जाला, कोणा वरवीं तो भावार्थ आमकां लाभला, ताचेरच भावार्थ दवरूंक आमकां तो आणखी चड धैर्य आमकां तो दितलो. हेब्र्यां बरयल्लें पत्र अवस्वर 12 आनी वळ 2. हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 2. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचया. आमचे दोळे सदांच, आमचे आत्मीक दोळे सदांच आमी जेजूचेर कोंसोया. तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट आनी कोणूच ना. आमच्या भावार्थाचो आरंभ जावन आसा जेजू क्रिस्त, आमच्या भावार्थाचो शेवटी जावन आसा जेजू क्रिस्त. आपणाक लाभोंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखी नासतना कुसाचें मरण मरूंक तो तयार जालो. आपणा खातीर कुर्साचें मरण लज म्हूण लेखीन आसतना कुर्साचें मरण मरूंक तो तयार जालो. आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. आतां जेजू खंय आसा? देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला तो. जैतेवंत जावन तो उजव्याक बसला. आमचो भावार्थ जेजूचेर कित्याक खंचय जाय? आमचो भावार्थ जेजू सवेंस कित्याक आसा जाय म्हळ्यार ताणें कुर्साचें मरण लज म्हूण लेखीन आसतना तो मरूंक तयार जाला. नेंगी आमकां दोळे पडी लज जाता, नेंगी लज जाता. अवमान जालो, म्हाका लज जाली, म्हाका ताणें तशें सांगलें, म्हाका ताणें अशें सांगलें म्हणून नेंगी पळया जेजूक कितली लज, कितलो अवमान जाला, कितलो ताका तिरस्कार जाला. लज म्हूण लेखीन आसतना ताणें कुर्साचें मरण स्विकार केलां. तो आमकां देख जावन आसा, तो आमकां एक प्रेरण जावन आसा, तो आमकां एक मार्गदर्शन जावन आसा. कित्या खातीर म्हळ्यार ताणें लज म्हूण लेखुना. कुर्साचें मरण म्हळ्यार त्या काळार एक नेंगी सोरांक, तेय ल्हानशा सोरांक न्ही, इल्ले पयशे सोरले आनी इल्लेशें काळी काडलें तसले सोर न्ही, अट्टंग सोरांक दितले. म्हळ्यार व्हडलो कोण आसा पळया सोरां प्रास व्हरतो सोरू तसल्यांक ते मरण दितले. पूण पळया जेजूक कांयच पाता करिनासलेल्या जेजूक, कांयच वायट नासलेल्या जेजूक, नितीवंत जावन आसल्या जेजूक, प्रामाणीक जावन आसल्या जेजूक, बऱ्यांतलो बरो मेस्त्री आनी शिक्षक जावन आसल्या जेजूक तांणी पळया त्या रितीचें अपमान केलें. पूण तें तांणी अपमान केलो पूण ताका ते अपमान म्हूण भोगोंक ना. कित्या खातीर म्हळ्यार ताका पवित्र आत्म्याची मजत आशिल्ली आनी पवित्र आत्म्या सक्तेन तो आसलेलो. देखून पळया देवाचे उतार सांगता ताचेर आमचे दोळे खंचोया. आज तो बापाच्या उजव्याक बसोवन आसा, जैतेवंत जावन आसा. ताचे वरवीं आमचो भावार्थ आरंभ जाला आनी ताचे वरवींच आमचो भावार्थ शेवटाक पावता. आमकां शेवट आसा की ना? आरंभ न्ही, आरंभ मुख्य न्ही. हांव कसो जल्माला, खंय जल्माला म्हणलें मुख्य न्ही. हांव कसो जियेता आनी खंयसर वचून पावता हें जावन आसा चड गरजेचें. आरंभ सगळ्यांचें बरें आसा नेंगी. दाखल्या खातीर सांगचें जाल्यार नेंगी थोडे जाण क्रिकेटर नेंगी विरेंद्र सेवाग आसलो नेंगी, ताणें येवचें आनी मारचें पुरो 6-4 नेंगी, मागीर तो आवट जातालो. देखून पळय आरंभ न्ही बागार शेवट. देखून तुमचो भावार्थ शेवटाक पावोंक आसा. देखून आमचे दोळे जेजूचेर आमी खंचय जाय हर एका जाग्यार आमी आसतना. देखून पळया आमचे दोळे जेजूचेर आसतना नेंगी संवसारांत कितलेय आसूं दी, आडंबर आसूं दी, फेस्तां आसूं दी, संभ्रम आसूं दी, गम्मत आसूं दी, सगळें आसूं दी, आमचे दोळे आमी जेजूचेर खंचोया. देखून आमचे दोळे जेजूचेर आसा जाल्यार न्ही आमचे गरजे प्रमाणे आमी जियेता, न्ही मर्जे प्रमाणे. आमकां गरज आसलेले देव दिता, न्ही आमची मर्जी. देखून पळय आमच्या गरजेक देव पावता. देखून आमचे दोळे जेजूचेर आमी खंचोया, सदांच खंचोया. म्हणून देवाचे उतार आमकां हर एकल्याक उलो दिता. देखून पळया एका मोणाची जाताना नेंगी आमी आयकुया धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 1 आनी वळ 14. Acts chapter 1 verse 14. आनी जेजूची माता मेळून थोड्यो स्त्रियो आनी जेजूची भावी तांचे सवे आसले अशें ते एक मनान खळा नासतना मागणें करीत आसले. पळया हांगासर जेजूचे भाव आनी जेजूची माता मेळून सगळे खळ नासतना एका मनान मागणें करीत आशिल्ले. तांचे मन एक जावन आसलें, मागण्यांत तांचें मन एक जावन आसलें.
मागणे करताना एका मोनान ते मागणे करतले नेंगी हांगासर आमी मागणे करताना कशें करी जाय एका मोनान आमी मागणे करी जाय पळया जेजूची माता आणि जेजूचे भाव सांगाता मेळून एका मोनान ते मागणे करतले देखून हांगासर आमी देवाचें उतर आयकताना एका मोनांत आमी आयकता जाल्यार एका मोनांत आमी मागणे करता जाल्यार पवित्र आत्मा खंडीत आमचेर येता त्या पवित्र आत्म्याची भरपूर येता म्हणटा आमी त्या पवित्र आत्म्याची सकत आमचेर खंडीत देवून येता एका मोनान आमी मागताना देखून पळया हांगासर एक मोन भोव गरजेचें जावन आसा आनी पेद्रू सयत धैर्यान उलयता आसतना पळया तो एकलो ना पवित्र आत्म्यान बरोवन तो उलयतना तो एकलो ना ताच्या सांगाता हेर शिस आसात पळया धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 2 आणि वोळू 1 Acts chapter 2 verse 1 पेंतेकोस्ताच्या परबेचो दीस आयलो आसता ते समेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळून आसले ते समेस्त एका सुवातेर सांगाता मेळून आसले समेस्त आसात एकलो ना पेद्रू हांगासर नेंगी हांव म्हज्या वाटेन येता म्हाका सत कळीस जाला हांव म्हजे वाटे धरता म्हणून पेद्रू आनी एका वाटेन वचोंक ना आनी एकलो आनी एका वाटेन वचोंक ना हांगासर सगळे सांगाता आसात सगळे सांगाता आसतना तांचे मोदें पेद्रू उबे रावन उलयता पळया सांगाता आसात समेस्त एका सुवातेर आसात हांगासर आमी पळया सांगाता आसा देखून सांगाता आसतना नेंगी पळया आमी उलयता आसतना एका मोनान उलयता आसतना समेस्त भावार्थ नेंगी एकल्याचेर आसतना खंडीत परिणाम आसा गी ना बरेपण आसा गी ना जैत आसा गी ना आशिर्वाद आसा गी ना खंडीत आसा एका मोनाचे जातना आसा देखून पळया पेद्रू थंयसर मुखेलपण घेवन उलयता पूण सगळे ताच्या उतराक एग्री आसात या ताच्या उतराक यस लॉर्ड म्हणून या हांव सत मानता म्हणून हांव स्विकार करता म्हणून सगळी ताका संमती म्हळ्यार वय म्हणून आसात सांगाता आसात देखून पळया देवाचे उतार सांगता आमी आयकुया धर्मताची कृत्यां अवस्वर 2 आणि वोळू 14 Acts chapter 2 verse 14 तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो पळय हांगासर पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो थंयसर पेंतेकोस्ताच्या घरान मेळटना समेस्त एका सुवातेर सांगाता मेळिल्ले नेंगी समेस्त एका सुवातेर हांगासर पेद्रू पळया कितें म्हणटा परत्यान आयकुया तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो जुदे भावानो आनी जेरुसलेमाच्या निवासियानो म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगता त्या उतरांक चीत दिया 11 जाणां सांगाता उबो रावन तो म्हणटा हांव कितें सांगता तें आयका हे दोलपरांत आयकल्लें पुरा तुमचे गुसुगुसू पुरा सोडा तुमचे पुसू पुरा सोडा ते जेजू जिवन जाला गी नांगी ते पुरा तुमी पयस करा आनी म्हाका आयका म्हणून पळया तो हेर शिसां सांगाता उबो रावन धैर्यान तो उलयता देखून आमकां धैर्य केदाला मेळटा सगळी भावार्थी सांगाता आसतना आमकां धैर्य मेळटा खंय एका रस्त्यार एकसुरो उलयता आसतना तितलें धैर्य आसना पूण हांगासर पळया पवित्र आत्म्यान भरलेले सांगाता मेळटना ते धैर्य पेद्रू तें दिसून आयलें तो धैर्यान उलयलो आनी आमी मुखार आयकुया त्याच अवस्वरांत वोळू 4 Acts chapter 2 verse 44 धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 2 वोळू 4 भावार्थ स्वीकार केल्ली सगळी एकवटान जी येतली भावार्थ स्वीकार केली कशी जी येतली पळया भावार्थ स्वीकार केल्ली सगळी एकवटान जियेनात संवसारांत जायतो लोक आसा सगळो एकवटान आसा गी आतां संवसारांत कित्याक न्ही आमच्या कुटुंबांतच एकवट आसा गी आमच्या संवसारी कुटुंबांत रक्ता संबंधांत असलो एकवट आसा गी असलो मोग आसा गी असलो संतोष आसा गी असलें एक बरेपण आसा गी खंडीत ना देखून पळया भावार्थ स्वीकार केल्ली सगळीं हांगासर हें गरजेचें भावार्थ स्वीकार केल्ली जेजूचेर भावार्थ कोणाक उदेला ती सगळीं एकवटान जी येतली देखून आमकां पयलें जाय जे जेजूचेर भावार्थ ते जाल्यार मात्र एक खरो एकवट आमचे मदें जाता देखून आमी मुखार आयकुया वोळू 4 Acts chapter 2 verse 46 हर एक दीस एक मोनान देवळांत ती सांगाता मेळटली हर एका दिसा एका मोनान पळया हर एका दिसा
कित्याक म्हळ्यार तांचे थंय पवित्र आत्मो आशिल्लो देखून हर एका दिसा एका मोनान ती संगाता मेळटली. तांची मोनां एक जावन आशिल्ली, म्हळ्यार मागणें करूंक जावं पुरो, उंडो मोडूंक जावं पुरो, या देवाचें उतर आयकूंक जावं पुरो, एका मोनान ती संगाता मेळटली. तांचे थंय तें सादेपण आशिल्लें, तांचे थंय तें भक्तीपण आशिल्लें, तांचे थंय तें देवाक मानवचें मोन आशिल्लें. एका मोनान ती संगाता मेळटली. देखून पळय, आतां एक मोन म्हणटाना न्ही, आतां एक मोन म्हणून आमी आयकलें, म्हळ्यार भावार्थी सगळीं एकवटान जियेतली, एका मोनान जियेतली, सांगाता जियेतली म्हणून आमी आयकलें. पूण एक मोन म्हणटाना आमचे अभिप्राय सगळे एकच जायचे म्हण आसा गे. हे आमचें काम, ह्या संस्कृती, ही आमची भास, हे पुरो एक जाता गे. हे पुरो एक जायना. आतां एकलो इंग्लीश उलयतलो आसा जाल्यार, या कोंकणी उलयतलो आसा जाल्यार, आनी खंयची भास उलयतलो आसा जाल्यार ती भास तो उलयतास. त्या संस्कृतींत आसा जाल्यार ती संस्कृती तो घेतास. पूण एक म्हळ्यार मोन एक जाता. पळय, ह्या दाखल्या खातीर आमी आयकोवचें जाल्यार नेंगी त्या जुदासाच्या जाग्यार जुदास कितें जाता? मरण पावता न्ही. जेजू कुर्सार मरतना आपल्या अंतस्करणाचे कांतवणी आनी विरार जावन कितें जाता? तो मरण पावता, गळपास घेवन मरण पावता. पूण मरण पावलेल्या वेळारी आमी एवढो आयकलें, परतन आयकुया तें उतर धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 1 आनी वळू 14. Acts chapter 1 verse 14. आनी जेजूची माता मेळून थोड्यो स्त्रियो आनी जेजूचे भावय तांचे सवे आसले. अशें ते एक मनान खळा नासतना मागणें करीत आसले. आमी आयकलें न्ही, एका मन खळ नासतना ते मागणें करीत आशिल्ले. पूण आतां मागणें करतना तांचें मन एक आसा. कशें आसा? केदाला एक आसा? मागणें करतना तांचें मन एक आसा. पूण तांचें मन एक आसल्यार तांचे अभिप्राय एकच नात. तांचें मन एकच आसा, पूण तांचे अभिप्राय चिंताप एकच ना. ते एकच जावंक साध्य ना. म्हणून आमकां मुखार मेळटा. कित्याक म्हळ्यार पळया, जुदासाच्या जाग्यार एकल्याक विंसा म्हणटाना ते 2 जाणांक मुखार दवर. थोडे जाण जावं पुरो बारसब्बास आमकां जाय, ताका आमी पंगडान घेवया, आनी थोडे जाण मतियास आमच्या पंगडान घेवया म्हणून अशें एक चिंतापूत आसता. मन एकच आसा, पूण अभिप्राय विंगड आसा. आमी आयकुया त्याच अवस्वरांत धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 1 वळू 20 आनी 3. Acts chapter 1 verse 23. तांणी दोगांची नांवां मुखार घाली. बारसबास म्हणटा तो जुझे, ताका जुस्ती म्हूण आपयतले, आनी मातियास. पळया, दोगांची नांवां मुखार घाली. तांकां एकल्याकच विंसेत आसलें. मातियासच जायत म्हणून विंसेत आसलें न्ही. या बारसब्बास आमकां जायत म्हणून घेवयेत आसलें न्ही. कित्याक तांणी करूं ना? म्हळ्यार थोडे जाण बारसब्बासाक सपोर्ट, म्हळ्यार तो जायत म्हणून एक चिंता. पूण तोय बरो मनीस, वय बरो मनीस, तोय जेजूक वळखला, वय जेजूक वळखला, म्हळ्यार तांची चूक ना. पूण अभिप्राय विंगड आसात. अभिप्राय विंगड आसा. मन एकच मागणें करतना न्ही. मागणें करतना पेद्रू म्हणटा म्हाका पवित्र आत्मो जाय, जुआंव म्हणटा म्हाकाय पवित्र आत्मो जाय, जाकोब म्हणटा म्हाकाय पवित्र आत्मो जाय, आंद्रे म्हणटा म्हाकाय पवित्र आत्मो जाय, तोमास म्हणटा म्हाकाय पवित्र आत्मो जाय, आनी कोणा सकट शिसी न्ही म्हाका पवित्र आत्मो जाय म्हणटाना तांचें मन एकच. पूण हांगासर पळया, अभिप्राय व्यत्यास आसा, अभिप्राय दुसरो आसा, पूण मन एकच जावन आसा. देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता, म्हणजे न्ही आमचो वावर विंगड जाल्यार आमचो भावार्थ एकल्याचेरच. आमी पत्तेन आसा एकल्याकच, आमी परगट करना आसा एकल्याकच, जेजूकच. त्या जाला एकवट येता, म्हणजे त्या जाला खरो एकवट. देखून पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता, पवित्र आत्मो थोड्यांक कितें करता की म्हळ्यार विशेष देण्यांनी भरता. न्ही विशेष देणे म्हळ्यार थोड्यांक असली देणी देवाण दिल्ली की न्ही, देणी खंयच्याय खातीर न्ही. संवसारांत वचून पयशे करूंक, संवसारांत वचून नांव जोडूंक, ह्या संवसारांत एक व्हड मनीस म्हूण दाखोवंक, त्या खातीर न्ही. बगार देवाच्या राजा खातीर, देवाच्या त्या महिमे खातीर, या ताच्या माना खातीर देवान थोड्यांक विशेष देणी दिल्यान. जायत्या आसा, जायत्या जाणांक साबार देण्यांनी त्या पवित्र आत्म्यान भरिल्लें. थोड्यांक विशेष देणे आसा न्ही. देवाच्या राजांत, या देवाच्या सेवेंत विशेष देणी जायत्यांक आसात न्ही. थोड्यांक न्ही कामांचे विशेष देणे आसात. एक देणे देवान दिल्लें देणे तें. देखून आमी ते ल्हान म्हणून चिंतचे न्ही, या सांगचे न्ही. खंयचेय खाम न्ही, थोड्या जाणांक हर एक खाम येता. देवा स्वत्म आयल्यार मात्र न्ही. आमी कितले कोंडल्यार कितले केल्यार जाता गे, ते जावंकच जायना. पूण देवा स्वत्म चलयता जाल्यार, देवा स्वत्म एकल्याचेर येता जाल्यार ते खाम म्हणयत न्ही, ते सुलभेण या सलिसायेन जाता. देखून खंयचेय खाम
त्या पवित्र आत्म्याच्या त्या मजतीन आणि ते कुरपेण जावचें जावन आसा. हांगासर ही सुवार्ता परगट जाता न्ही. विविध रितीच्या देण्या मरिपात, विविध रितींनी देवान विसलेल्या मरिपात ती परगट जाता. विविध सेवा हांगासर एकल्याची मात्र न्ही, विविध सेवा हांगासर आसा. कित्याक म्हळ्यार देवान हर एकल्या मिसून काडलां. आमी आतां आयकलें न्ही विणवणेचें हांगासर मागणें सुरू जालां. जायतीं जाणां भाव भयणी न्ही विणवणेच्या मागण्याक येवन आसात. ते एक देणें म्हळ्यार तें देणें देवान दिलां. देखून हर एकल्याक तें दिवंक शकता देव. आमी अतिरिक्तांव जाल्यार कित्याक देवाचें काम जायजे जाल्यार न्ही देवाक मानवच्या रितीन जायजे जाल्यार आमी आयकलां न्ही पवित्र आत्मो तें ती जाणवाय ती समजणी दिता. देवाक मानवच्या रितीन हर एक काम तें शेवटाक पावोवंक कोणा मुखांतर तें करी जाय, कशें करी जाय हे सगळी ती जाणवाय देव दिता. देखून पळय हांगासर न्ही हांगासर सगळे आमकां न्ही तयार आसा न्ही. हांगासर आयल्यार जालें आमकां न्ही आमकां कांय काम करूंक आसा हांगासर सगळे पद्दत तांणी न्ही सगळें तयार केलां. देखून पळया तांकां ती जाणवाय तांकां ती पवित्र आत्म्याचे सकत तांचे मरिपात दिवन पळय आज न्ही आमकां एक हेल्पर म्हणल्या बरी तांकां एक ल्हानशी कितें करूंक हेल्प करूंक सहाय करूंक कुमक करूंक आमकां एक म्हणजे तांणी कशें पळया ती देवाक महिमा दिता त्याच प्रमाणे आमी त्याच उर्बेण म्हणयत त्याच मोगान ती महिमा दिवंक देवाचें काम म्हणटाना न्ही तो पवित्र आत्मो पळया आमी इल्लेशें उर्बा दाखयताना इल्लेशें आमचें मोन दाखयताना तो पवित्र आत्मो वावरूंक शकता आनी एकल्या मरिपात हर एकल्या मरिपात वावर करता. देखून हांगासर ताणें आमगे एकवट येयला आमचे हर एकल्या मरिपात एक न्ही तर वावर जावनूच आसा. देखूनच आमकां हांगासर हर एका रितीन बरेंपण पळोवंक मेळोवन आसा. बरेंपण न्ही कितें वायट आसल्यार न्ही पयस वेता ताची स्तुती करतना ताका महिमा दितना कितें आमचें तें वायट आसा जाल्यार कितें देवाक मानवणांतलें आमचें तें आसा जाल्यार न्ही तें देव काडून उडयता आनी आमकां नितळ करता आमकां पवित्र करता आनी आमचें तें पवित्र आत्मो घालता आनी आमकां त्या सेवेक त्या देवाच्या महिमेक आमकां योग्य करता. देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता धर्म तांची कृत्यां अवस्वर 16 ओळ 6 आनी 7 Acts chapter 16 verse 6 and 7 धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 16 ओळ 6 आनी 7 ते फ्रिजिया आनी गॅलसिया प्रांतांतल्यान उतरून गेले कित्याक आसिया प्रांतांत देवाचे उतर परगट करूंक पवित्रात्म्यान तांकां आडवरलेले. मिसियाचे गडी सरशी येवन पावतच ताणें बिथिनिया प्रांतांत प्रवेश जावंक प्रयत्न केले पूण परत्यान जेजूच्या आत्म्यान तांकां सोडलें ना. पळया तांणी कितें केलें न्ही पवित्र आत्म्या आडयलें आडवारलें. थंयसर तुमी प्रवेश जावं नजो त्या शाराक तुमी वचूं नजो म्हणून पवित्र आत्म्यान आडयलें. कोणी मनशांनी आडोवचें न्ही. अल्लिगे होगबेडी म्हणून मनशांनी आडयल्लें न्ही. बगार पवित्र आत्म्यान तांकां आडयलें. तांणी त्या शाराक वचों नजो त्या गांवांक वचों नजो म्हणून पवित्र आत्म्यान आडयलें. तांणी प्रयत्न केले म्हळ्यार जावं पुरो आमकां न्ही आमकां जाणवाय आसा आमकां समजणी आसा आमकां धैर्य आसा जेजू आमच्या संगत आसा म्हणून जावं पुरो तांणी प्रयत्न केलें पूण पळया पवित्र आत्म्यान तांकां आडयलें. पवित्र आत्मा आमचें आसतना थोड्या जाग्यांक वचोंक आमकां सोडिना. म्हणजे वायट जाताच्या जाग्याक वचोंक आमकां सोडिना. वायटांतल्यान आमकां पयस दवरता तो आमकां आडयता. थंयसर वचनाका ताच्या सांगाता मेला नाका म्हणून पवित्र आत्मा आडयता. खोट्या सांगाता बसोंक आमकां सोडिना. नश्ट्या सांगाता वचोंक आमकां सोडिना. बगार तो आडयता. हांगासरी पळया तांणी प्रयत्न केलें म्हणजे तांणी चिंतलें जावं पुरो आमी अशी येत म्हणून पूण पवित्र आत्म्यान तांकां सोडूंक ना. त्या गडी सरशी वेताना तांणी प्रयत्न केले जाल्यार पवित्र आत्म्यान सोडूंक ना. देखून पवित्र आत्मो सक्कड कडेन न्ही थोड्या कडेन वचोंक सोडिना. थोड्या कडेन प्रेरण दिता. देखून आमी खंयसर आमकां प्रेरण दिता थंयसर आमी वशी येत. खंयसर आमकां वचनाका म्हणून आमकां भोगता पळया न्ही थोड्या जाग्याक येताना आमकां एक तर भिरांत दिसचें आसता न्ही वो एक तर खांप गी एक तर भिरांत गी वो जागो कितें समाना हे वातावरण समाना म्हणून आमकां एक भिरांत उठची आसता. कित्याक ती पवित्र आत्म्यान घालची. कित्या खातीर म्हळ्यार थंयसर गेल्यार तुका वायट जावचें आसता या तुका कितें गी तुजें विबाडचें आसता. त्या खातीर थंयसर वचनाका म्हणून एक जागृतकाय म्हणयत. देखून पवित्र आत्मो जागयता. तो कार्याळ जावन आसा तो क्रियात्मक जावन आसा तो काम करचो जावन आसा.
नेंगे दीस आनी रात वावुरसो जावन आसा आमचे खातीर. नेंगे बाप आनी पूत सर्गार आसात पूण पवित्र आत्मा आमच्या खातीर काम करनासा. ताचे उतार आमी आयकत आसतना तो काम करनासा. ते उतार सत मांडटा आसतना तुज्या जिवितांत काम करनासा. तुका सोडवण दिवन आसा. तुका बरी वाट तो दाखोवन आसा. देखून पळय पवित्र आत्म्याचे काम जावं पुरो एक मनीस परगट करता पूण ते उतार देवाचे जावन आसा. हे काम सोम्याचे जावन आसा. हे आमी पयल्या मोतीन दवरी जाय नाजाल्यार आमी पटवण पडटा. हे काम सोम्याचे. आतां हांव उलयना तो पवित्र आत्मा उलयता. सतासो आत्मा उलयता. हे आमी जाणा जाता जाल्यार आमकां खंडीत बरेपण आसतलें. तें बरेपण आमकां पळोवंक मेळटलें. देखूनच पळय हांगासर थंयसर त्या शारांत वचोंक सोडिना पवित्र आत्मो. देखून देवाचो तर कितें सांगता पळया. आज आमी नेंगी पवित्र आत्मा आमचे ती आसा. देव आमचे ती आसा म्हणून आमी म्हणटा जाल्यार आमकां थोडी जागृतकाय आसा. आमकां कितें आसा? जागृतकाय आसा. सत्राय आसा. आमी हांगासर आसतना आमी जेजू सांगाता आसता जाल्यार पळया एकल्याची दिश्ट आमचेर आसा. आमी आयकुया सामसा विशयांत ताच्या जिवितांत आमी आयकुचें जाल्यार तो बळवंत वय ताका देवान आत्म्यान भरुल्लोय वय पूण ताका नेंगी तो ताचें तें जाल्लें घडीत आमी नियाळ करतना आमकां समजता. आमी आयकुया न्यायकर्ताचो बूक अवस्वर 14 वोळ 5 आनी 6. जड्जस चॅप्टर 14 वर्स 5 and 6. सॅमसन आपल्या बापाय आनी आपल्या आवय सवे तिमना गेलो. सामसांव खंय गेलो? आपल्या बापय आनी आपल्या आवय सवे तिमना गेलो म्हणजे फिलिस्तियाच्या त्या गांवांक भायसरलो. तो तिमनाच्या दाका मळे पावतना अचानक एक तरुण शिव गरज मारीत ताजेशी आयलो. तो खंय पावताना? दाका मळ्या लागीं पावताना. थंयसर तिमनाच्या दाका मळ्या लागीं पावताना तो रानांक पावताना म्हूण बरोवना. तो रानांतल्यान चलोन वेताना एक शिव आयलो. तो रानांत आसतना एक शिव आयलो म्हूण बरोवंक ना. बगार तिमनाच्या दाखा मळ्या लागीं पळया दाखा मळो म्हणटाना नेंगी येदेण म्हणयेत बऱ्यांतलो बरो जागो म्हणयेत. हांगासर आमी आसा नेंगी जेजूच्या नांवान हांगासर आमी आसा. वो एक दाखा मळो म्हणयेत. हांगासर शिव अचानक म्हणजे येवंक शकता. तो सर्गाक गेला गिना. देवदूतामध्ये वेस बदलून गेला गिना. देवदूतामध्ये वेस बदलून गेल्लो जावन आसा. देखून पळया खंयसर सत परगट जाता थंयसर तो अचानक येवंक शकता. अचानक चिंतिनातल्या घडी अचानक. देखून हांगासर पळया अचानक आयिल्लो. ताची स्पीड तो देवसार म्हणलो आसा म्हणून देवाचे उतार सांगता. आनी तो गरज घालता म्हणून सांगता. आनी तो अचानक येता म्हणून सांगता. देखून पळया देखून मुखार वास बाबा. पूण सर्वेस्परचो आत्मो सॅमसावाचेर आयलो. पळया ताची स्पीड कितली आसल्या रे. नेंगी देवसाराची स्पीड त्या गरज घालतल्याची स्पीड कितली आसल्या रे. अचानक येवन दी कशें येवन दी. तूं देवाच्या वाटेर आसाय जाल्यार सरस्परचो आत्मो तक्षण आयलो. पळया तक्षण राखोंक ना. तक्षण आयलो. देवाचो आत्मो पळया सामसामचेर तक्षण आयलो. आनी ताजे कडेन कसलेंच हात्यार नासलें जाल्यार ताणें त्या शिवाक एका बकऱ्या पिलाक चिरून घालतात ते परी चिरून घालो. पळया ताणें त्या आत्म्याच्या भोलान कशें बकऱ्या पिलाक चिरून घालतात तशें ताणें चिरून घालो. म्हणजे ताका ताणें लगड काडलो. हात्यार नातल्लें. ताच्या हातांत बडी नातल्ली. बडी घेवंक पुरसोत ना. नेंगी हात्यार घेवंक पुरसोत ना. येवन जाला त्या जाल्यार पळया पवित्र आत्मो तक्षण आयलो. आनी ताणें त्या गरज घालच्या शिवाक तरूण शिवाक घट्ट म्हणल्या शिवाक ताणें कितें केलें नेंगी ताका ताणें लगड काडलें. मुखार. पूण ह्या विशीं ताणें आपल्या बापायक आनी आपल्या आवयक कांयच सांगलें ना. ताणें ह्या विशीं आपल्या बापायक आनी आवयक सांगलें ना. कित्याक सांगूना ताणें? कित्याक सांगूना जावं पुरो म्हणजे कित्याक म्हळ्यार तें काम ताणें करूं ना. देवाच्या आत्म्यान केलां. देखून ताणें ताची वडवीक घेवना. आवय बापायक ताणें सांगूना. कित्याक तें देवान केल्लें काम जावन आसा. देखून त्या विशयांत पळया आज पवित्र आत्मो वावर करतना त्या विशयांत वडवीक उलोवंक आमकां कसलेंच इडेना. सांपोली म्हणटा हांव सुवार्ता परगट करता वय पूण ह्या विशयांत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडेना. कसलोच अवकाश ना.
कित्याक म्हणजे काम मजे नाही बघा रे पवित्र आत्म्याचे काम देखून सांगा सर सामसावी पळया आपल्या बापायक आणि आवयक सांगाना कित्याक सांगाना गे म्हळ्यार ते पवित्र आत्म्याचे काम देवाचे काम ते देखूनच तो सांगाना आमी आयकलें शिव अचानक येता शिव म्हळ्यार कितें सिराकाचो बूक अवस्वर 20 आणि 7 आणि वोळ 10 सिराक चॅप्टर 27 वर्स 10 शिव आपल्या शिकारेक दबो धरून बसता शिव कितें करता हाय म्हणटा की बाय म्हणटा की रितेरे गायलाय बरें आयलाय बस कांय टेन्शन कर नाका अशें म्हणून आमकां पुसरायता गी तो पळया अचानक म्हणजे धोबो धरून म्हणून देवाचो तर हांगासर आमकां सांगता देखून कितें शिकार धरच्या पयले धोबो धरून बसता आमकां कळीत आसतना आमी चिंता वो सगळें बरें आसा म्हणून देखून पळया देवाचो उतार सांगता मुखार जाली गी पाताक अन्याय करतल्यांक तेच परी करता पाताक अन्याय करतल्यांक तेच बरी करता देखून धोबो धरून एकलो आमच्या भोंवतणी आसा आमचेर दोलो दवरना आसा आमकां कळीत आसा गी आमी चिंता न्ही आमकां कोणी पळयना कोणाक दिसना म्हण आमी चिंता एकलो आमच्या भोंवतणी धोबो धरून आसा म्हणजे आमी कितें करता खंय वेता आज हांगासर आसा खंय वेता सगळें तो धोबो धरून पळयता कशें देव आमच्या सांगात आसा पळया आमच्या भोंवतणी आसा पळया त्याच रितीन देवसारी धोबो धरून आसा म्हळ्यार हाका कशें धरचें हाका कशें गिलचें हो जेजू जेजू म्हणून सांगता जेजूक महिमा दिता हाका कशें नाश करचें म्हणून तोय धोबो धरून आसा राखण आसा देखून आमकां कळीत ना आतां आमी आयकलें दाखा मोल्या भोंवतणी वचून आसतना पळया रानांत वेची गरज पडोना जावं बरो जेजू उपास करतना रानांत गेल्लो पवित्र आत्म्यान ताका व्हेल्लें पूण हांगासर पळयत आसतना आमी बऱ्या जाग्यार आसल्यार पळया ताका इडे आमी दिवचे न्हय देवसाराक आमी इडे दिवचे न्हय कित्या खातीर तो घोरोस घालता पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 5 आणि वोळ 8 1 Peter chapter 5 verse 8 जागी जाया जागृत रावा जागी जाया कोणाक न्हीद येता गे जागी जाया म्हणटा देवाचे तर जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार गरज घालतल्या सिंवा बरी कोणाक गेलचें म्हूण सोदून पावता तुमचो वैरी देवसार गरोज घालतल्या सिंहा बरी कर्ण तोय सिंहा बरी करता आणि गरोज घालून तो भोंवता धोबो धरून आसा तो राखण आसा तो आमकां दिसना देखून पळया देवाचो तर म्हणटा जागी जाया जागृत रावा जागी जायचें आमी म्हणून हांगासर पळया देवाचो उतार आमकां सांगता कित्याक तो धोबो धरून आसा ताका न्ही ल्हानसो इल्लोसो अवकाश मेळ्ळ्यार तो भितरंग पळयता देखून ताका आमी अवकाश दिवचे न्ही तो आमचो वैरी जावन आसा न्ही तो आमचो कोण जावन आसा देवसार वैरी जावन आसा देवसार म्हळ्यार वैरी तो बरें करिना तो कितेंच बरें करिना ताणें सगळें वायट करचें जावन आसा देखून पळया तो घोरोस घालून आसा तो ताका न्हीद ना ताका भूक लागल्या न्ही सिंहाक भूक लागल्या वेळार मात्र सिंह गरज घालता ताचें पोट भरल्यार न्ही तो न्हिदोनूच आसता आतां तुमी शिवाक हांगासर मृगालयांत पळयला जाल्यार शिव न्ही ताचें पोट भरला जाल्यार तो न्हिदोनूच आसता ताका उठोंक नाका सोलोंक नाका कांय करूंक नाका पूण ताका भूक लागल्या जाल्यार न्ही तो गरज घालता भोब घालता त्याच रितीन या देवसाराकी भूक लागल्या आत्म्याची भूक लागल्या तो गरोज घालून आसा कोणाक गिलचें म्हणून तो सोदूनच आसा देखूनच हांगासर सांगता तुमी जागृत रावा म्हणून देखून देवाचे उतार आमकां जागृत काय दिता तो पवित्र आत्मो न्ही तो ताणें कितलेंय गरोज घाल्यार सामसांक आपणूक जालें गी त्या सिंहाक आपणूक जावंकच ना कित्या खातीर म्हळ्यार ताणें न्ही आत्म्यांत तो भरोवन आशिल्लो आत्मो ताचे थंय आशिल्लो ताका प्रेरण दितलो देखून ताका आपणूक जावंक ना तरूण शिव जाल्यार न्ही कितलें भोळादीक आसता कितलें घटमूट आसता कशें आसता न्ही कांयच करूंक जावना कित्याक ती आत्म्याची स्पीड विशेश पवित्र आत्म्याचें बळ विशेश जावन आसा देखूनच हांगासर सांगता देखून खायना की देवान पयले 17 दिल्ली उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 4 आणि वोळ 7 जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स 7 तूं जर बरें करशी तुवें कित्याक मानूंक नजो जर तूं बरें करिनाय पाताक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतले पळया देवान खायना की 17 दिल्ली
पाताक तुझ्या दारा लागी फारो तुका राखून रावतले, तुका कशें नाश करचे म्हणून. तूं सत्राय घेणाय जाल्यार, तूं जागृतकाय घेणाय जाल्यार पळया ताणें जागृतकाय घेवना. देखून ताणें ती खूण केली मात्र न्ही तो कश्टार पडलो. नेंगी फादर तांणी नेंगी देवसारा विशयांत कितले पुरो आमकां समजयला. नेंगी ताका हाड ना, ताका मांस ना, ताका शिरोणांत ताका कूड ना, वाऱ्या बरी तो भोंवता, हेणे तेणे भोंवता, थंय हांगा वेता म्हणून. म्हणजे ते देवाचे उतार जावन आसा. मात्र न्ही ह्या पवित्र आत्म्यान नेंगी तो देवून येता आसतना पळया दुस्मनांनी बांदून घाल्यार. नेंगी आमकां जावं पुरो आतां दोरयेंत कोणी बांदून घालूं ना, आमकां दोरयेंत बांदला. देखूनच पळय हांगासर आमकां कशें तसली बांदपास नांत, कुडीचे बांदपास आमकां कोणाकी नांत. पूण आत्मीक रितीन आमकां बांदून घाला जाल्यार तो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार आमकां त्या बांदपासांतले तो सोडयता पवित्र आत्मो. आमी आयकुया त्या सामसांक पळया ताका बांदून घाल्ल्या वेळार कशें ताका सोडयलें. न्यायकर्तांचो बूक अवस्वर 15 आनी वळ 14. जड्जस चॅप्टर 15 वर्स 14. तो लेहीक पावतना फिलिस्ती बोब मारून ताका मेळूंक आयले. तेन्ना सरस्परसो आत्मो ताजेर आयलो. ताच्या हातांक बांदलेलो दोरयो उज्यान लासलेल्या सुता परी जाल्यो आनी हातांचो बांद गळून सकला पडलो. पळया ताका थंयसर बांदून घाल्लें. सामसांक न्ही दुस्मनांनी बांदून घाल्लें. तुका आमी कांय करिना, तुका इल्लो वेळान बांदून घालता म्हण अशें ताका बांदून घाल्लें. पूण बांदून घाल्यार पळया ते दुस्मान धरूंक येता आसतना देवाचो आत्मो सामसांचेर आयलो आनी ताका बांदलेल्यो दोरयो उजाण लासलेल्या सुता बरी भिगल्ल्यो या गळोन गेल्यो. सगळो बांद तुटलो. त्याच रितीन पवित्र आत्मा आमचे ते देवून येता आसतना आमकां खंयचें वायट आसा पळया ते सक्कड भस्मून उडयता. उजो कितें करता? उजो भस्मून उडयता. त्याच रितीन पवित्र आत्म्याचो उजो आमचेर देवून आयिल्ल्या वेळार आमचे ते असले वायट, आमचे ते असले देवाक मानवणातले कितें आसा पळया आमच्या थंय देवाक महिमा जावंक अडकल आसा, आमकां बांदून घाला, आमकां सुटकाना, तसल्यांतले तो पवित्र आत्मो सुटयता. देवाचे सारखें आमचें तें आसा तें तो जिवाळ करता, तें तो आनीकी चड उर्जीत करता. देखून सांगासर सांगता पळया पवित्र आत्मो येताना तो बांद गळून सकला पडलो आनी तो बळवंत जालो. देखून तो पवित्र आत्मो उठयता आनी जागयता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता मरये थंय पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार नेंगी मरी माय पवित्र आत्म्यान भरलेल्या वेळार तिचे थंय कितें जालें पळया. आमी आयकुया लुकास वांजेल अवस्वर 1 आनी वळ 30 आनी 9 तावन 40 आनी 4 पर्यंत. लूक चॅप्टर 1 वर्स 39 to 44. हे घडून थोड्याच दिसांनी मरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शाराक धांवाधांवी गेली. पळया मोरी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या वेळार ती कितें करता? ती वगेत बसता गी, तिका बसोंक सोडटा गी पवित्र आत्मो. हांव म्हज्या कुडान बसता, हांव आत्म्यान भरला म्हणून. ती धांवाधांवी गेली. कोणाक मेलोंक गेली मुखार? थंय जाकारीच्या घरा भितर सर एलिझाबेथीक तिणे नामान केलो. थंय जाकारेच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मरियेचो नामान आयकतच तिचे कुशीन आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून व्हडल्या ताळा म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचे फळ. म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हजे बेटे घेवचे हे भाग खंयतन म्हाका फावो जाले. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानान पडतच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. हांगासर कितें सांगता गे म्हळ्यार मरी नेंगी एलिझाबेथीक वचून भेट करता आनी थंयसर मेलिल्ल्या वेळार नेंगी नामान म्हणून कोण सांगता? एलिझाबेथ. कशें सांगता? पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन सांगता. पळया पवित्र आत्मो नेंगी मरये थंय आसा. मात्र न्ही मरी गेल्ल्या तक्षण एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी तिचे सवे तो स्नानाचो जो आसलो तो उल्हासान उडी मारता आनी ते जाला पळया एलिझाबेथ नेंगी मरयेक म्हणटा स्त्रियां भितर सदैव म्हणून नमान देवाचे कृपेन भरलेले म्हणून. पळया एलिझाबेथ कोणाक नमन करता? मरयेक नमन करता. कशें नमन करता? आपल्या जाणव्यान गी पवित्र आत्म्यान भरोवन एलिझाबेथ पळया मरयेक नमन करता. हांगासर एक आमी समजून आमकां एक समजता कितें गे म्हळ्यार नेंगी
मोरी आणि एलिझाबेथ नेंगी ती रक्त संबंधांत मावशे बहीण नेंगी म्हणजे पळया रक्त संबंध असा पूण ती कुडी रुपार असल्यार पळया तिका नेंगी मोरयेक थंयसर नामान म्हणटा पवित्रत आयलेल्या वेळार मात्र आमकां आनी एकल्याचे बरेपण नेंगी उखलूंक जाता आनी एकल्याक नेंगी आमचो भाव जावन दी भयण जावन दी आतां पळया एकलो कोणगी एकलो कोडयाल एकलो पाद्र्या या आनी कोणी सेवक पवित्रत्म्यान भरला म्हणल्यार आमकां कांय फरक पडना हांगासरच म्हज्या सांगात आसलो भाव म्हज्या सांगात आसली भयणच म्हज्या कुटुंबांतलो भाव आज पवित्रत्म्यान भरला म्हणटाना नेंगी ते बरेपण आमकां उसारूंक कस जाता पूण पवित्रत्म आयलेल्या वेळार पळया ती रक्त संबंधी असल्यार तिचे बरेपण उखलून धरूंक उलोवंक पळया तो पवित्रत्म हांगासर एलिझाबेथी मुखांतर तो उलयता देखून तो पवित्रत्म आसलेल्या वेळार मात्र आमकां सांगाता आसल्यांचे नेंगी ते बरेपण उसारूंक या उलोवंक आमकां जाता नाजाल्यार जायना देखूनच देवाचे उतार सांगता पवित्रत्म आयलेल्या वेळार आनी एकल्याक तो बरेपण ताचे उखलून धरतलो या ताका तो उर्बेवंत करतलो रक्त संबंध न्ही बगर पवित्रत्म हे सगळें करतलो देखून पवित्रत्म्याची ती सकत आमच्या ती येता आसतना सगळें बदलाता दुस्मान आसलो इश्ट जाता वायट करतलो मनीस बरो जाता सगळ्यांचेर आशिर्वाद पडता हे सगळें जाता हे सगळें खां पवित्रत्म्याचें देखूनच दुस्मान कितलोय गरज घालून दी पूण आमकां मेळचो आत्मो तो बळवो जावन आसा तो वेगान काम करता मात्र न्ही तो क्रियाळ जावन आसा देखून त्याच आत्म्याची सकत आमचेर हर एकल्याचेर देव घालून दी म्हणून आमी भावार्थान बुरवशान मागया तीच कृपा जेजू आमकां दिवन दी बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नवे आमेन. जीविताची जर जीविताची जर जीविताची जर